Two minor boys lost their lives after drowning in the Dudhsagar River near Kollam in South Goa while reportedly swimming in the water. Rescue teams recovered both bodies, with one victim being a local resident and the other from the Bagalkot, Karnataka. The incident comes days after a similar tragedy in Kollam that claimed 4 lives, highlighting growing concern over safety near water bodies during the monsoon season. कारण म्हणल्यार कितें आसा भुरग्यांक कितें आसा हे न्हंयक जावं खंय उदक दिसलें काय ना भुरग्यांक एक उमेद उफाळून येता पूण ती उमेद आपल्याक ती कितली पत हें आसा तें त्या भुरग्यांक कळना कारण भुरगे ल्हान आसता एक तर तांची वैचारीक शक्ती आमच्या जाणट्या भशेन तितली हें नासता कारण उदक दिसलें की तें देंवता त्या खातीर हांव पर्सनली अशें कितें घडचे पयलीं प्रत्येक कोणाकूय तरी कोणाकूय दिसलो जावं भुरगो न्हंयचे कडेन घुटमळटा जावं कोणी दादले मनीस जावं कोणी अनैतीक कोणी अनवळखी जर घुटमळटा असो दिसत जाल्यार तांणी तांकां हडकुवचें तांकां सांगचें की हांगा न्हंयक न्हांवचें न्ही म्हणून आनी ना जाल्यार आयकयत ना जाल्यार पुलिसांक तरी कळोवणी करची आनी दुसरी गजाल म्हळ्यार हांव प्रत्येक आवय बापायक कित्याक हें प्रत्येक आवय बापायचें दुख्ख तें एकमेकाक हें करूं हें करचें आनीक आपल्या भुरग्याचेर भायर सरतना घरांतल्यान भायर सरतना नजर दवरची की बाबा खंय वता अशें आतां भुरग्यांक तशें डायरेक्टली विचारपाकूय हें दिसता कारण भुरगे व्हड जाता जाता भुरग्यांक कितें म्हणपाकूय पेरंट्सांक एक एकटोच दोग जाणूच भुरगे आसा त्या खातीर पूण एक हेंशें म्हणून एक आमकां एक दिसता म्हणून एक विचारचें बाबा खंय वता जर तो न्हंयचेर न्हांवंक वता म्हणत जाल्यार ताका सांगचें की बाबा थंय वचनाका आनीक हांव परत एकदां सगळे कुळेच्या नागरिकांक आवाहन करता की कोणेय अशें दिसल्यार कोणी एक सोशल वर्कराक नाल्यार पुलीस स्टेशनाक तरी कळोवणी करची.